देव बरी सांज आवडता तुमकां सगल्यांक हांगर हाजीर आसलेल्यांक। आयज आमच्या रेव्होल्युशनरी गोवा पार्टीच्या थिवीम कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या ऑफिसाच्या उद्घाटनाच्या दिसा तुमकां सगल्यांक आमच्या थिवीमच्या भाव भयणांक आरजी सपोर्टरांक आनी प्रेस तुमकां सगल्यांक पळोवन आमकां सगल्यांक मोठ खुशी भोगता आनी तुमकां सगल्यांक आरजीच्या नांवान तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार। आयज आमच्या मदें आमचो ओन रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टीचो आमदार बाब विरेश बोरकर हाजीर आसा। तो मागतालो आसलो बाब विरेश बोरकराक आयज आमच्या उद्घाटना दिसा 4 उतरां उलोवची म्हणून। बाकी ग्रुप फुडें आयज आमच्या वांगडा आमचो आरजीपीचो अध्यक्ष मनोज परब तसोच तेंचे वडील आई आनी डॅडी दोगूय आसा। तसो आमचो आरजीपीचो जनरल सेक्रेटरी विश्वेश नायक, आमचो ट्रेजरर अजय खोलकर, बाकीचे सगळे आरजीपीचे स्टेट कमिटीचे मेंबर्स, तशेंच आमची थिवीम कॉन्स्टिट्युएन्सी मतदारसंघाचे जो अध्यक्ष आमचो सुबोध आनी बाकीचे सगळे मेंबर्स थिवीम मतदारसंघाचे आनी सगळे प्रेस भावांक माय मोगाचो येवकार। जे सगळे ग्रामस्थ थिवीम मतदारसंघाचे हांगा जमलेले आसा, तशेंच गोंयभरांतले आमचे रेव्होल्युशनरीज हांगा जमलेले आसा। एकूच कारण आनी एकूच उद्देश तो म्हणजे आयज हे ऑफिसाचे उद्घाटन आनी त्या उद्घाटनाच्या सुरवातीक आमी पळयता की गोंयभरांतल्यान आमी कितलेशे इश्यूज जावं कितलेशे जे इश्यू जे हायलायट केले ते इश्यूज हायलायट करपाक आनी फुडें व्हरपाक लागून तो आमकां सगळ्यांकूच हातभार लायलो आनी तेणें आमकां सुरवातीच्यान जेन्ना आमची सुरवात आरजी म्हणून पक्षूय नासलो, आमचो फक्त ग्रूप आसलो, त्या ग्रुपाचो हातभार लायलो तो म्हणजे मनोज परब। आनी मनोज परबाचे ह्या मतदारसंघान जो थिवीम मतदारसंघ आसा ह्या मतदारसंघान हे पयलें पावल आसा। जेन्ना आमी फुडें वयता जे 2027 इलेक्शनाक वयता थंय आमचो मनोज परबाचे ह्या मतदारसंघान आमी हें ऑफिस जें आसा तें सुरवात केल्लें आसा। हें थिवीमच्या प्रत्येक नागरिकाक लागून जेंकां दिसता की आयज आपल्या गांवचो आपल्या वाड्या वयलो आनी आपलो स्वताचो जो आवाज आसा तो आवाज फुडें व्हरपाक जाय,
ह्या आवाज फुडें व्हरपाक लागून एक हो पॉयंट आसा ज्या पॉयंटार प्रत्येक मतदारसंघाचे कोणी ग्रामस्थ आसा ते हांगा येवन तुमी तुमचे विचार जावं तुमकां कितें दिसता ते तुमी मांडपाक शकतले. जे प्रोग्राम्स जे आमी फुडें व्हरोंक सोदता गोंया खातीर गोंयकारां खातीर आनी गोंयची फुडली पिळगी उरपा खातीर ते हांगा मांडपाक शकतले. मनोज परब तुमकां हांगा अवेलेबल आसतलो. तो तुमकां कितें तुमकां सांगपाक जाय तुमचे कितें प्रश्न आसा ते आयकुपाक अवेलेबल आसतलो. तो तुमकां सांगतलो खंयच्या दिसा तो आसतलो तो. पण एकूच सांगता की जी थिवी मतदारसंघ आसा आमी हे पावल जे घातलेले आसा की थिवी मतदारसंघ हो रेव्होल्युशनरी गोंस पक्ष फुडल्या जे येणाऱ्या इलेक्शनाक निवडून कशे भशेन हाडटलो. आनी म्हाका दिसता आमचे जितले जाण आसा हांगा जे क्रांतिकारी थिवी मतदारसंघाचे जे हातभार हे ऑफिस बसून घडोवन हाडपाक लागून खूब तेंचो हातभार लागलेलो आसा. हे जे ऑफिस आमकां दिल्लें आसा तेंकाय खरें काळजांतल्यान देव बरें म्हणून सोदता. कित्याक ऑफिस खूब जाण फाटीं फुडें जाता बट तो फाटीं सरोना. तेणें म्हटलें तो ऑफिस घे म्हणून आनी ताका पयलू म्हणजे आमी देव बरें म्हणून सोदता. बाकीचे जितले आमचे रेव्होल्युशनरीज आसा जेंच्यांनी हें ऑफिस घडोवन हाडपाक कित्याक स्वता आमचे रेव्होल्युशनरीज आपूण जावन पेंटींग करताले जावं कितें सेटअप करपाक जाय ते आपूण जावन करताले. सो एक झील आनी एक उमेद जी आसा ती आयज दिसून येता. आनी तांकां एक उमेद जी दिसता ती म्हणजे मनोज परब जो लिडर जो रेव्होल्युशनरी गोंस पक्षाचो जो एक पावंडो आसा एक खांबो आसा तो खांबो आयज थिवी मतदारसंघान आसा. आनी जो खंयचोय आयज तुमी पळयता की सद्याचो जो आमदार आसा तो अपयशी ठरलेलो आसा. मिनिस्टर आसून पासून अपयशी ठरलेलो आसा. तेणें कितलेशे प्रश्न जे आसा ते प्रश्न मांडपाचे सोडून ते सोडलेले आसा. लोकांक मेळा पासून ना. सो ही परिस्थिती आयज थिवी मतदारसंघाची आसा. सो ही परिस्थिती खंय ना खंय आमकां फाटीं मारपाक जाय. नाल्यार आयज आमी मनोज परबाचेर विश्वास धरपाक जाय. आनी तो विश्वास धरून तुमकां प्रत्येक थिवीकारां कडेन मागता की तुमच्यांनी ह्या ऑफिसान जे सगळ्यांचे ऑफिस आसा हे प्रत्येक गोंयकाराचें ऑफिस आसा. आवाज जो आसा तो आवाज हांगांतल्यान फुडें वयतलो. आनी प्रत्येक जो थिवी मतदारसंघाचो कोणच्यान पावपाक लागून हें ऑफिस ओपन केल्लें आसा. हांव प्रत्येक जाणां हांगा सगळे जमल्या तशेंच प्रेस भाव सगळे जमल्या तांकां काळजांतल्यान देव बरें करूं सोदता. आनी रेव्होल्युशनरी गोंस अशेंच बाकीच्या मतदारसंघांनी आमचो जो आवाज आसा तो आनीक घट जातलो. प्रत्येक कडेन आमचे कितें कामां करपाक जाय ही तूं पळयता आसतलें गोंयभरान जी कामां आसा ती आमी त्या नेटानूच करीत आसा. इश्यूजूय आमी त्या नेटान घेयत आसा. आनी विधानसभेन आतां रोखडीच आमची विधानसभा सुरवात जावपाची आसा. आमकां प्रत्येक गांवांतल्यान लोक मेळपाक येता. ते लोक आपणाचे विचार सांगता आनी ते आयज सांगता की आमकां जाय ते रेव्होल्युशनरी गोंस पक्ष. कित्याक आयज सगळे विटलेले आसा. प्रत्येक वेळार ते सांगता की आमकां फोटिंगपणां गेल्ली आसा जावं ते खंयचे सत्तेचेर येयल्ले पक्ष जे आसा ते फक्त आश्वासनां दिवन फाटीं उडयता. बट रेव्होल्युशनरी गोंस पक्ष एकूच पक्ष आसा जो जाग्या खातीर जो जॉबा खातीर जो आमच्या धंद्या खातीर आयज झुजता आनी आवाज करता. सो हांव परत एकदां प्रत्येक गोंयकाराक एक उलो मारता की आमचो पक्ष जो आसा हो पक्ष तुमकां लागून आसा. आमी आमकां स्वताक लागून येवना आमी तुमकां लागून येयल्ले आसा. तुमचे कितेंय प्रश्न आसा जाल्यार तुमी आमचे ह्या ऑफिसान थिवी ऑफिस जावं बाकीचे आमचे ऑफिस आसा थंय तुमी प्रश्न मांडपाक शकतले. आनी प्रत्येक थिवीकारांक एक हो आवाज एक आमचो प्रमुख जो नेतो आसा जो आवाज प्रत्येक गांवांनी मांडटालो तो आयज थिवी मतदारसंघान पूर्णपणान म्हणल्यार जो जोश आमी गोंयभरान लायता तसो फूल जोश लावन ह्या थिवी मतदारसंघ 2027 जिखोन हाडटले. देव बरें. देव बरें करून बाब विरेश बोरकर फॉर युअर एनकरेजिंग वर्ड्स एंड सपोर्ट. आता मागतालो आसलो आमच्या रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टीच्या प्रेसिडेंटाक सुबोध मांद्रेकराक फुडें येवन चालीक उलोवची. सगळ्यांक वेलकम आनी सगळ्यांक देव बरें करूं. कित्याक तुमी तुमचो टायम दिवन हांगासर येयल्यात आयज आमचें ऑफिस ओपनिंग. आनी आयज खरेंच मनांतल्यान बरें दिसता की लास्टाक कितें एक खंयचे तरी स्टेप्साचेर आमी पावले सक्सेसफूल जाले. इतले फुडले चिंतूंक नासले पूण आयज खंय तरी आमकां ऑल ओवर गोवन रिस्पेक्ट मेळटा बींग अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स म्हणून. तेन्ना एक खरीच उमेद भोगता आनी काम करपाक आनीक फुडें बरें काम करपाक अशें दिसता. जाल्यार आयज हे आमचें ऑफिस ओपन जालां थिवीम कॉन्स्टिट्युएन्सीन. बाब मनोज परब आमच्या वांगडा सदींच रावल्लो आनी ह्यान फुडें आसतलो. आनी जे थिवेचे आमचे गोंयकार आहात तेंच्यांकूय सांगूंक सोदता हें ऑफिस आहा तें ऑफिस फक्त RGP खातीर न्हू तर तुमी खंयचेय पार्टीचे आसूं खंयसरले आसूं तुमी येयात. तुमचे कितें इश्यू आहात ते सांगात. तुमचे इश्यू हांगासर सॉल्व जातले हेजी आमी गॅरंटी दिवंक शकता तुमकां. आनी थिवी मर्यादितूच न्हू जर गोंयच्यान फूल गोंयानसून सुद्दां कोण येवंक सोदता जाल्यार तेंच्यांनी हांगासर येवपाचें आनी आपले इश्यू सांगपाचे. ते आमी फुडें कशें पावयतले
ते तुमकांय सांगतले आणि आमचे कडेन बाब मनोज आहा गिरीश आहा हेंच्या थ्रू आमी जाता तितके बेगिनातल्या बेगीन तुमचे इश्यू सॉल्व करपाचे ट्राय करतले हे आमचे उतार आहा तुमकां. आणि आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स आश्वासनां दिना तर जी आश्वासनां दिता तेंचेर आमी आयज मेरेन फूल आमचे डेडिकेशन दिवन ते सक्सेसफूल करून दाखयल्ले आहा. गिरीशाक सगळ्यांत चड देव बरें करूं म्हणटा गिरीशाक, कित्याक एकमेव आमदार आसून सगळ्यांत यंगस्ट MLA आसून तेणी जे आयज करून दाखयला बींग अ यंगस्ट MLA इन असेंब्ली ते आयज मेरेन कोणीच करून दाखोवंक नासले. तेच्या खातीर मातश्यो एकदां ताळयो जावच्यो प्लीज. आणि सगळ्यांक परत एकदां सांगूंक सोदता ह्या ऑफिस तुमच्या खातीर सदींच ओपन आसतले. तुमी केन्नाय येवचे. आमचो सर्वेश बाब हांगासर आसतलो. मनोजाचे विजिटींग डेज आमी तुमकां बेगिनातल्या बेगीन सांगतले आणि तेन्ना तुमी येवपाचे आनी तुमचे इश्यूज कितें आहा जाल्यार तुमी हांगासर सांगचे आणि जाता तितल्या बेगीन आमी सॉल्व करपाचे आमच्या वाटेन ट्राय करतले आणि आमी तुमच्या खातीर सदींच आहा. हेजेर तुमी केन्नाच विसर घालूंक नाका. देव बरें करूं. बरें करूं बाब सुबोध मांद्रेकर. आता वेलकम करतलो आसलो आमचे डायनॅमिक लिडर बाब मनोज परबाक ह्यो 4 उतरां उलोवची. पोलीस हांगा जितले जमलो आमचे प्रेस भाव आनी आमचे जितले रेव्होल्युशनरीज आहा तांकां पोलीस खातीर देव बरें करूं. कित्याक आयज ह्या आजून चडशे जाण कामाक आसा तरी पूण तुमी तुमची कामां धंदे सोडून हांगा पावले आसा आमकां आशिर्वाद दिवपाक ब्लेसिंग दिवपाक. आयज आमच्या वांगडा आमचो गिरीश बाब आसा, विश्वेश आसा, अजय आसा हे आनी बाकीचे आमचे जितलेशेच भुरगे आहा जे नांवां घेत जाल्यार कमी पडटली पूण हे सगळ्या भुरग्यांच्या आशिर्वादान आनी ब्लेसिंगान आनी तेंच्या कामाक लागूनच आयज खंय तरी आमी ह्या जाग्याचेर आयज उबे आसा. आयज गोंयभर जशें सुबोधान सांगलें की रेव्होल्युशनरीज म्हणून आमकां एक रिस्पेक्ट मेळटा आनी तो रिस्पेक्ट दवरपाचो हो आमच्या हातीन आसा. आजून मेरेन गेली 8 वर्सां जाली आमी आमच्या भुरग्यांनी तो रिस्पेक्ट तसोच दवरलेलो आसा. कितलेशे ऑफर्स भुरग्यांक आमच्या येयले, कितलेशे धमक्यो येयले पूण आमचे भुरगे फाटीं सरोंक ना. आनी ह्या भुरग्यांक लागूनच हे रेव्होल्युशनरीज आहा तांकांच लागून ही रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी आजून मेरेन तशीच आसा. आमचेर भरपूर आरोप जाता, डिफेमेशन जाता पूण हे सगळे सहन करून गोंया खातीर लढत रावप, पयशांचो कसलोच बेनिफीट नासतना सेल्फलेसली ते काम करीत रावप सातत्यान 8 वर्सां ही सादी गजाल न्हू. आनी कितली वर्सां आमकां करचें पडटलें आमकां खबर ना पूण जो मेरेन गोंय आमचें ह्या करप्शना पासून, ह्या करप्ट पॉलिटिकल लिडरा पासून, ह्या दिल्लीकारा पासून आनी हे भायले जे एनर्जी गोंयान येता गोंय काबार करपाक एक्सप्लॉयट करता तेंच्या पासून मुक्त करिना तो मेरेन आमची चळवळ अशी चालू आसतली. आयज आमी हे ऑफिस जे चालू केला थिवी मतदारसंघान ते आमच्या थिवी, कित्याक हांव थिवी मतदारसंघ म्हाजो मतदारसंघ आनी हांव पिर्णा गांवचो आनी आमी जाणा की आमचो थिवेचो जो आमदार आसा हे आमदार टोटल फेल जाल्लो आसा आनी लोक हांगासले वॉयसलेस जाल्ले, हेल्पलेस जाल्ले आनी ह्या लोकांक खंय तरी एक आवाज दिवपाक जाय, तांकां एक वॉयस दिवपाक जाय, तांकां सपोर्ट दिवपाक जाय आनी तांकां तो जस्टीस दिवपाक जाय. हेका लागून आमी हें ऑफिस ओपन केल्लें. कित्याक एवरी टायम हांगासले लोक पणजेच्या आमच्या ऑफिसान येवपाक शकना नाजाल्यार विर्याच्या ऑफिसान सानंद्रे वचपाक शकना कित्याक हे लोकांक पयस पडटा. सगळ्याच लोकां कडेन गाडयो अशें ना, सगळ्याच लोकांक त्या ऑफिसान कोण व्हरपाक कोण अवेलेबल आसा अशें नासतलें. सो ताका लागून आमचें ऑफिस हें जशें सुबोधान सांगलें सदांच सगळ्या लोकांक लागून ओपन आसतलें. स्पेशली थिवी मतदारसंघातले जे लोक आसा ते आयज तुमी खंयच्याय पॉलिटिकल पार्टीक एफिलिएशन तुमचें आसलें पूण आमकां फरक पडना. तुमचो कसलोय विशय हांगा आसा, तुमकां पंचायत जर त्रास करता, MLA तुमची कामां आयकना, नाजाल्यार आतां रोड वायडनिंगाचे इश्यू आसतले, नाजाल्यार आनी कितलेशे शेतांचे इश्यू आसात हांगा, मागीर जुव्याच्या ब्रिजाचो इश्यू आसा, मायग्रंटांच्या बस्तींचो इश्यू आसा, भरपूर इश्यू आमच्या थिवी मतदारसंघान आसा जे टायम टू टायम आमी घेतले, आमी उलयतले, तेंचेर आंदोलन करपाक जाय आंदोलन करतले. आमचो आमदाराच्या थ्रू असेंब्लीत उलोवपाक जाय जाल्यार तेका असेंब्लीन आमी उलोवपाक तेच्या कडेन आमी दितले. आनी जशें गिरीश एवरी टायम सगळे गोंयचे विशय जेन्ना असेंब्लीन मांडटा आमकां हें आशा आसा तेच्या कडल्यान आनी आमकां दिसता की तो आमचेय विशय जे थिवे मतदारसंघाचे विशय आसा तोय टायम काडून म्हणजे ऑपोजिशन आसल्या कारणान ताका चड उलोवपाक मेळना पूण जेन्ना जेन्ना ताका संदी मेळटली तेन्ना थिवेचे प्रश्न आसात ते मुद्दामून तो थंयसर उलयतलो. कित्याक आयज आमी जेन्ना भोंवता तेन्ना थिवेचे लोक कितलेशे ताका मेळ्ळले आसा सो ते विशय आमी थंय घालपाचो आमचो प्रयत्न करतलो. आतां हे ऑफिस केल्या उपरांत आयज अशेय गजाली जातले की कोण तरी मनोजाक डोनेशन दिता, कोणे तरी मनोजान सेटिंगाक गेले असलेंय जातलें. म्हणून आयज सगळ्यांक सांगपाक सोदताय, कळपाक जाय सगळ्यांक की आमचे जे ऑफिस आसा रेंटेड प्रिमायसीस आसा हेचे आमच्याच
आरजीच्याच भुरग्यान कोणे तरी आमकां रेंट स्पॉन्सर करता म्हटलं आमचो जो स्टाफ आसा कोणें सांगला तेजे स्टाफाची सॅलरी दिता म्हणून हे फर्निचर दिसता नाजाल्यार पेंटिंग करता A to Z हांगा जी गजाल आसा ही सगळे आमच्या आरजीच्या जे रेव्होल्युशनरीज आसा फ्रॉम थिवीम कॉन्स्टिट्युएन्सी तेंच्यांनी ते स्पॉन्सर केल्ले आसा तेंच्यांनी पार्टेक दिल्ले आसा आनी ह्या ऑफिसाक लागून रात दीस काम केल्ले आसा. हांव मागता तुमच्या कडेन कित्याक ते सदांच फ्रंट लायनाक नासता फुडें नासता पूण फाटल्यान म्हाज्या वांगडा तेच आसता म्हणून हांव फुडें म्हाका वचपाक मेळटा तांकां लागून मुद्दाम प्लीज ताळयो जावच्यो. ह्या ऑफिसाचो खर्च पासून हांव तुमकां सांगपाक सोदता की आमी आमची जी कमिटी आसा आमच्या कमिटीन आमी डिसायड केला की आमच्या भितरूच आमी डोनेशन्स काडटले मंथली कॉन्ट्रिब्युशन काडटले आनी आमच्या ऑफिसाचे कितें आमचे एडमिनिस्ट्रेशन कॉस्ट आसतले रेंट आसतले बाकीचे कॉस्टिंग आसतले ते हितूंतल्यानूच आमी अरेंज करतले. मुद्दाम सांगता कित्याक आयज ऑफिस ओपन केल्या उपरांत भरपूरशे मागीर येतले मिम्स येतले व्हिडिओज येतले की आमच्या कडेन खूब पयशे आसा करोडांनी पयशे येयला म्हणून मनोजान ऑफिस ओपन केला असले गजाली भरपूर जातले. पूण हांव आमच्या आरजीच्या भुरग्यांकूय सांगपाक सोदता की जशें जशें इलेक्शन येतले तशें डिफेमेशन चालू उरतलें आमचेर एटॅक चालू उरतलो. आमचेर एटॅक जाता आमकां डिफेमेशन करपाचो प्रयत्न येता हेचो मिनींग इतलोच की ह्या सगळ्यांक आमचो भंय पडलेलो आसा. प्रत्येक गांवांत जेन्ना आमी वयता तेन्ना लोकांक रेव्होल्युशनरी गोवन जाय आरजी जाय. गेल्या फावटी जी मिस्टेक केल्या ती लोकांक करपाक नाका म्हणून लोक डायरेक्ट आमकां सांगता की गेल्या फावटी तुमकां सोडून आमी तुमचेर विश्वास आसतना पासून आमी दुसऱ्याक मतां मारले कित्याक आमकां दिसलें की तुमी जिखचे ना तुमी काय करपाक शकचे ना पूण तुमचें काम आमकां आवडटलें तुमच्या भुरग्यांचे सॅक्रिफायस आमकां आवडटलें ते ग्रामसभेत उलयता ते आमकां आवडटलें तुमी जे इश्यूज घेता ते आमकां आवडटलें. आनी आयज जेन्ना आमचो आमदार विरेश बोरकर असेंब्लीन पावलो असेंब्लीन पावन अशे त्यांनी मुद्दे घेतले जे अजून मेरेन कोणेच घेवंक ना. जावं तो पोगो बिल जावं नाल्यार स्लम डेमोलिशन जावं ना ड्युअल वोटिंग कार्डाचो जावं नाजाल्यार कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफाचो जावं अशे कितलेशेच हजारांनी विशय त्यांनी घेतले आनी आतां असेंब्लीक बरे बरे विशय तो घेवपाचो आसा. तेन्ना लोकांक कळ्ळें की एक आमदार आरजीचो कितें करपाक शकता. आयज लोक चडशे लोक आमकां मेळटा डायरेक्ट म्हणटा तुमचे 5 जरी असले असेंब्लीन 4 ते 5 जाण पासून जर असेंब्लीन असले जाल्यार हे सगळ्यांक असेंब्ली सोडून पळोवचें पडटलें आसलें म्हणून लोक सांगता. आमकां उलोवपाची गरज ना लोक स्वता सांगता. आनी ह्या फावटी लोकांनी डिसायड केल्लें आसा की गेल्या फावटी जी चूक केल्या ती चूक जावपाची ना म्हणून. आनी आमी एज अ रेव्होल्युशनरी ह्याच मतदारसंघात न्हू तर बाकीच्याय गोंयच्या मतदारसंघात आमचें काम चालू आसा. जशें जशें इलेक्शन लागीं येतलें जशें जशें आमचे भुरग्यांक मेन म्हटल्यार आमचे फंडिंगाचे जशें अरेंजमेंट जातले भुरगे वांगडा येतले तेन्ना आमी बाकीच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमची ऑफिस ओपनिंग आसा ती करीत रावतली. हांव सगळ्या थिवेच्या लोकांक सांगपाक परतून एकदां सांगपाक सोदता की ह्या ऑफिसाच्या थ्रू आमी तुमकां जस्टीस दिवपाक ट्राय करतले मोस्ट इम्पॉर्टंट. आनी सेकंडली हें ऑफिस तो टायमींग जावं तेजे आमचे जो हेल्पलायन नंबर आसतलो सगळो आमी फुडले वीक म्हटले मेरेन तुमकां सगळें आमी आउट करतले. म्हाजे विजिटींग डे केन्ना आसतले ते तुमकां सांगतले कित्याक हांव मॅक्झिमम म्हाजो टायम आसा तो तुमच्या वाड्याचेर तुमच्या घरांनी तुमच्या गांवांत आसतलो. ऑफिसान हांव चड तुमकां मेळपाचो ना कित्याक आमी बिलीव करिना की लोक आमच्या ऑफिसान येवपाचे आनी हांगा येवन आमचे प्रश्न सुटावे करपाचे. आमचो सदांच पॉलिसी आसा की आमी लोकांच्या दारार वचपाक जाय. आयज गोंयांत असो एकूय आमदार ना जो लोकांच्या दाराचेर प्रश्न आनी तेंचे इश्यूज अंडरस्टँड करपाक वयता. आमच्या आमदारान फर्स्ट टायम गोंयच्या हिस्ट्रीन गोंयच्या न्हू भारतांतल्या हिस्ट्रीन आसतलें की आमदार कनेक्ट म्हणून प्रोग्राम केलो जेतून तो डोर टू डोर करता. मागीर वॉर्ड वायज आमचे मिटिंग्स जाता. आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट गजाल जी अजून मेरेन म्हाका दिसना भारतांतल्या पूर्ण आमच्या देशांतल्या खंयच्याच एमएलएन केल्या ती म्हटल्यार आमच्या आमदाराचो रिपोर्टिंग सिस्टम. आयज जर तुम्ही आमच्या रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या वेबसायटीचेर जर वयशात जाल्यार आमचो आमदाराचें काम कितें आसा आमच्या आमदारान खंयचे विशय घेतला आमचो आमदार केन्ना तुमकां अवेलेबल आसतलो तो कसलो फुडले तेजे शेड्यूल कितें आसा फाटलें तेजें काम कितें केलां हें सगळें तुमकां वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटा. म्हणजे जेन्ना आमी इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणून निवडून वयता तेन्ना आमची ती रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता की आमी अकाउंटेबल जावपाक जाय आनी ती अकाउंटेबिलिटी आमचो आमदार दिता. म्हणजे आमी अशें ना की तुमकां सांगलां आनी आमी तें करूंक ना. आमी तुमकां सांगलेलें आमची अकाउंटेबिलिटी आसलेली आमचो आमदार तें करता. आमी सांगलेलें लोकांक लागून आमी पोगो बील घालतले तें पोगो बील आमी घातलें आनी ह्या असेंब्लीक आमकां जर उलोवपाक चान्स मेळ्ळो जाल्यार आमी पोगो बिलाचेर उलयतले. पोगो बील आमी पास करून घेवपाक पोगो डेफिनेशन पास करून घेवपाक ते रेजोल्युशन जावं बील ते पास करून घेवपाक आमचो आमदार वागा भाशेन गेल्या फावटी जसो झगडलो 3 वर्सां झगडला तसोच ह्याय फुडें झगडटलो. हांव तुमच्या कडेन इतलेंच मागता की जेन्ना जेन्ना असेंब्ली चलता तेन्ना प्लीज ती असेंब्ली तुमी पळोवची कित्याक असेंब्लीन कायदे जाता. आमचो आमदार जसो झगडटा तुमी तेका पळोवचें कित्याक तुमकांय फाल्यां जेन्ना सांगपाक मेळटलें की आमचो आरजीचो आमदार म्हटल्यार कितें आरजी म्हटल्यार कितें जेन्ना तुमकां लोक क्वेश्चन करता तेन्ना तुमकां ते दाखोवपाक मेळटलें सांगपाक मेळटलें. जर आमी आमचे गजाली जर लोकांक सांगना दुसरो सांगपाक शकना. दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीचे कार्यकर्ता वयतले आमकां डिफेम करतले आमी हेची टीम तेची टीम हे सगळे गजाली करतले. पूण आमी आमचें काम आमी दाखोवया.
इवन थिवीन पासून आमचे कन्स्ट्रक्टिव्ह काम तुमकां पळोवपाक मेळटले. डिफरंट एक्टिविटीज आसतले भुरग्यां खातीर जावं जाणट्यां खातीर जावं. अशें न्हू आमी टोर्नामेंट करता म्हणचे ना, कितें डिस्ट्रिब्यूट करता म्हणचे ना की तें आमच्या कडेन जावपाचें ना, तें आमच्या कडेन शक्य ना. बट दुसरें कितें तरी इनोवेटीव लोकांक फायद्याक जशें जावपाक जाय ते सगळीं कामां ह्या ऑफिसांच्यान जातली इतलेच तुमकां सांगपाक शकता. आनी एकूच परतें आव्हान करता की तुमचो सगळ्यांचे ब्लेसिंग्स आनी आशिर्वाद जशे गेली 8 वर्सां आमचेर आसा तशेंच आसचे. आनी आमच्या सगळ्या रेव्होल्युशनरीज भुरग्यां कडेन मागता की आतां इलेक्शन येता लागीं, ZP येता लागीं, सो नेटान काम करया. परते सगळे जाण एक्टीव जायात. परतो जो उजो जो काळजान 2022 आमचो पेटलेलो तो उजो परतो तुमकां एक्टिवेट करपाक जाय. आनी ZP इलेक्शन आनी लोक असेंब्ली इलेक्शन जे येता त्या जिखपाक जाय. देव बरें करूं. थँक्यू. देव बरें करूं मनोज फॉर युअर एनकरेजिंग वर्ड्स. आनी मागतलो आसलो आतां सगल्यांक आपल्या फकती बसका घेवची. हांगा रिफ्रेशमेंटाची अरेंजमेंट केलेलो आसा. तो सगल्यांनी कितें च्या पाणी कितें पिवन वयचें. ओके, थँक्यू व्हेरी मच. आशा ते पयली घ्या. आज आम्ही आमचे मतदारसंघाचे आधीचे इलेक्शन हेका लागून आधीचे काम आसा ते पयलीं चालू जाल्लें आसा. पण ऑफिशियल हांगा एक आमी ऑफिस घातला. रिजन कित्याक खुबश्या लोकांक आमच्या ऑफिसान म्हाका मेळपाक जावं तेंकां पणजे येवपाक मेळना, नाजाल्यार विद्याच्या ऑफिसान तितले पयस तेंकां वचपाक मेळना. सो आमच्या मतदारसंघातले तिवी मतदारसंघातले लोकांचे जे विशय आसा, इश्यूज आसा, जे तेंकां प्रश्न सद्या तेंच्या मनान आसा ते जर सुटावे करतले. आमकां दिसलें की हांगा एक ऑफिसाची गरज आसा म्हणून. आनी हे सगळे तिवी मतदारसंघातल्या लोकांक लागून, सगळ्या गोंयकारांक लागून हे ऑफिस आमी ओपन केल्लें आसा. सो हे ऑफिसाचे ऑफिस जे ओपन आमी केलां तेचें आनी एक मेन रिजन आसा ते म्हटल्यार तिवी मतदारसंघातले लोक सध्या हेल्पलेस आनी वॉयसलेस जाल्ले आसा. हांगालो आमदार ना तेंकां केन्ना मेळना, ना तेंचे कसले प्रश्न आयकना. सो हेका लागून लोकूय सामके एक टेन्शनान आसा. लोकांच्या मनान एक भंय निर्माण जाल्लो आसा. कित्याक आमी आतां हे शॉपान आसा, आमच्या ऑफिसान आसा. ऑफिसाच्या भायरूच आमचो जो रोड दिसता तो रोड 30 मीटर वायड सरकार करपाचो आसा. गांवांतल्या गांवांत 15-25-30 मीटरचे रोड तेंच्यांनी प्लॅन केल्ले आसा. आनी हे सगळो जो भंय निर्माण जाला, भंय निर्माण जाला पळय तो लोकांक तो खंय तरी प्रश्न तेंचो घेवन असेंब्लीन आमदारा कडेन, विदेशा कडेन घेवन तो असेंब्लीन घालपाक जाय. नाजाल्यार मागीर जर आंदोलन करपाक जाय जाल्यार आंदोलन करपाक जाय. हे सगळे गजाली आसा. हांगा एक युनिव्हर्सिटी येता 2 लाख स्क्वेअर मिटराचेर. ह्या युनिव्हर्सिटीक लागून आमचो आख्खो थिवी गांव पाड पडपाचो आसा. सो हे सगळे जे गजाली आसा पळय हे सगळ्यांचे उत्तर म्हणून आमकां सोदपाक जाय. आनी ते उत्तर सोदपाक लागूनूच हे ऑफिस आमी तयार केल्लें आसा, ओपन केल्लें आसा. हय, आमचे जशें जशें आतां इलेक्शन अप्रोच जातलें तशें बाकीच्याय कॉन्स्टिट्युन्सीन आमची ऑफिसां ओपन जातली. ज्या ज्या जाग्याचेर आमी एक्टीव आसा, ज्या ज्या जाग्याचेर आमचे भुरगे आसा, कित्याक ह्या फावटी आमी सगळे 40 सिटां आमी कंटेस्ट करपाचे ना, फोकस करपाचे ना. कित्याक ज्या जाग्याचेर आमकां आमचे हातपाय पसरूंक आमी शकता, जे आमचे रिसोर्स यूज करपाक शकता ते तितलेच आमी करतले. आनी त्याच गांवांनी त्याच कॉन्स्टिट्युन्सीन आमची ऑफिसाय ओपन जातली. तुमकां जसो टायम येता तेन्ना दिसतलें ZP इलेक्शन जावं असेंब्ली इलेक्शन आमी सिलेक्टेड म्हूण जिखपाक लागूनच आमी कंटेस्ट करता. हय, ZP इलेक्शन जे आसा पळय आमी आमच्या थिवी मतदारसंघाची 2य सिटां
कंटेस्ट करपाची म्हणून आमी डिसायड केल्ले आसा कॉन्स्टिट्युएन्सी टिमीन. आतां आमचे सद्या कॉन्स्टिट्युएन्सी टिमींचे मिटींग चल्ला. ते जाल्या उपरांत हे सगळे जे आसा आमचे ते येस नो कितें आहा ते वचून आमच्या इलेक्शन कमिटी कडेन वयतले, सीईसी कमिटी कडेन वयतले. सीईसी कडेन गेल्या उपरांत मागीर फायनल जातले कॅन्डिडेट कोण आसतलो, आमी खंयच्या जाग्याचेर कंटेस्ट करतले काय ना. 2 गजाली आसा. जर आमी कंटेस्ट करता थंयसर आमची बूथ स्ट्रेंथ कितें आसा, आमची पयलींची वोटिंग कितें आसा, लोकसभाची जावं असेंब्लीची कितें आसा आनी लोकांचो थंय सपोर्ट कसो आहा हें सगळें पळोवनूच आमी डिसायड करतले. आनी ते सगळें डिस्कशन जावनूच सीईसी बॉडी आनी इलेक्शन कमिटी जे आसा पळय हें बसूनूच डिसायड करतले. दुसऱ्या पार्टीवर येवची बी कितें करतले? हय सध्या तरी आमचें कांय ना. पूण आमी जशें तुमकां गेल्या फावटी सांगलां की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन हेचें जर डेफिनेशन जर कोण करता आनी लँड प्रोटेक्शन जर बील कोण हाडटा आनी सपोर्ट करता आमकां जाल्यार तेंच्या वांगडा डिस्कशन करपाक आनी तेंच्या वांगडा बसपाक आमची तयारी आसा. सो फुडल्या विकानूच जे ऑपोजिशन आसा तांकां आमच्या कडल्यान लेटर्स वयतली पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन कोण तो डिफायन करपाक, गोंयकार कोण तो डिफायन करपाक. आनी मागीर तेंचेर आसा की तांकां गोंयकार कोण तो डिफायन करपाक जाय काय ना, तांकां पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन हे डेफिनेशन कन्फर्म करपाक जाय, फायनल करपाक जाय ना, कायद्यान घालपाक जाय काय ना तें. जर ते रेडी आसा जाल्यार फुडलो विचार जातलो आनी जर ते रेडी ना जाल्यार फुडलो विचार जावपाचो ना. तुम्ही सिटी हे करतात काय गांव हे करतात? आमचो मेजर फोकस आसा तो गांवानूच आसा. कित्याक म्युन्सिपालिटीन आमची स्ट्रेंथूय कमी आसा आनी म्युन्सिपालिटीन मॅक्झिमम मायग्रंट पॉप्युलेशन जाल्ल्या कारणान आमकां थंयसर वोटिंगूय कमी पडटा आनी आमच्या कडेन थंयसर जो स्ट्रेंथ आसपाक जाय तो स्ट्रेंथूय ना. सो आमचो मेजर फोकस आसा हो गांवान आसा, रुरल जे गोंय आसा जे अजून मेरेन उरलेलें आहा थंय आसा. कित्याक सिटीज चडशे काबार जाल्ले आसा. सो आमचे गांव आमकां गांव म्हणून दवरपाक जाय. थंय जे आज बिल्डिंगे येतात, टेलिकार येतात, व्हडले व्हडले रेजिडेन्शियल कॉम्प्लेक्स येतात ते आमकां स्टॉप करपाक जाय आनी आमचो गांव आनी आमचे गोंय जे आसा पळय हे आमच्या गांवांतल्याच लोकांक लागून दवरपाक जाय, गोंयकारांक लागूनच दवरपाक जाय. अशें हें केलें की थोड्या हायकोर्टान हें केलें की थोड्या दिसा भितर बेकादीस घरां बी कितें आसा ती डेमोलिश करपाची म्हणून तुमी असेंब्ली ताचेर कितें पळय कशें आसा. आतां जशें मनोजान सांगलें की रोड वायडनिंगाच्या नांवान घरां उडोवपाक सोदता. आतां हो कायदो कोणा धाडला? हो जो रिजनल प्लॅन आसा रिजनल प्लॅनान ऑलरेडी दाखयल्ले आसा प्रत्येक गांवांतले रोड जे आसा हो रोड आसा तो 30 मिटर्स वायडनींग दाखयला. मात सद्याक तुमी पळयता आसतलो ऑलमोस्ट अरावंड 100 मिटर बी रोड आसतलो. पूण अशें समज सगळेच रोड वायडनींग करूंक लागले ना आख्खे गोंय काबार जातले, गोंयचे गांव जे आसा ते नश्ट जातले. सो हेजो विरोध जो आसा तो आमी विधानसभेनूय काडटले आनी विधानसभेच्या भायरूय काडटले. कारण विधानसभेनूय अशें जाता की बाबा उलोवपाक बसून दिना. सो आमी हो जो आवाज आसा रेव्होल्युशनरी गोवन पल्स सातत्यान गोंयकारां खातीर आमी आवाज उठयत आसा. आमी प्रत्येक वेळा आमी जो मागलो कायदो मागलो तो म्हणजे गोवा लँड प्रोटेक्शन अँड कन्जर्वेशन बील जे आमी गेले ते विधानसभेन घातलेले बट ते आमकां पास करूंक ना. तशेंच आमी पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन बील जो आसा तें घातलेलें आनी आतां फुडें आमी आनीक जी बिलां आसा जावं कायदे आसा हेय मांडटले कित्याक आमी बिलीव करता की कायदे सारके आसपाक जाय. समज कायदो सारको आसा नाल्यारूच गोंय सारकें उरतलें आनी आयज कायदो सारको ना म्हणूनच ही दशा जाल्ली आसा. हायकोर्टाचो सो मोटो घेता आनी एक अशें दाखोवंक सोदता की हायकोर्ट येयल्लो आनी हायकोर्ट एक्शन घेता. बट तशें कांय ना. ह्या सरकाराचो रिजनल प्लॅन 2021 जो आसा त्या रिजनल प्लॅनानूच अशें बरयल्लें आसा तेजेर ऑलरेडी दाखयल्लें आसा की जे प्रोपोज रोड जे आसा रोड वायडनींग ऑफ रोड आसा हे तेजेर पयलूच आसा. तो हांव प्रत्येक गोंयकाराक मागता खंयच्याय गांवांनी आसूं खंयच्याय शारान आसूं तुम्ही जावन फुडें सरपाक जाय, तुम्ही जावन फुडें येवपाक जाय. आमी तुमच्या वांगडा सदांच आसा. रेव्होल्युशनरी गोवन जसो मनोज परब सांगता तशें आमचे जितले रेव्होल्युशनरीज आसा हे ठामपणे उबे रावतले आनी झगडपाक लागून फुडें वयतले. पण लोक समज भायर सरना जाल्यार अशीच दशा जातली. गांव जे आसा ते गांव काबार जातले. गांवकारपण जे आसा ते गांवकारपण सोंपतले. कित्याक तुमी पळयता आतां ह्याच रोड आतां थिवीचो आतां रोड पळयात तो आख्खे घरां जावं शॉपां जी आसा ह्या रोडा सायडीकूच आसा. हो गांव टोटल म्हणल्यार हांगांतल्यान समज ही घरां गेली डेमोलिशन जाली जाल्यार टोटल जो स्ट्रेच आसा हो काबार जातलो. आनी हितून चान्स कोणाक पडटलो एक न्यू बिल्डर लॉबी जी मेगा कन्स्ट्रक्शन करता जे व्हडले दिल्लीकार आसा तेंच्यांनी ऑलरेडी दोंगर घेतलेले आसा, तेंच्यांनी ऑलरेडी जागे घेतलेले आसा आनी त्या जाग्यांचेर ते न्यू कन्स्ट्रक्शनां काडटले आनी गोंयकारांक बेगर करतले. गोंयकारांक धंदे आसा ते काबार करून उडयतले. सो पोटाचेरूय येता आनी घरांचेरूय येता आनी जेवणाचेर येता. म्हणजे प्रत्येक कडेन म्हणजे जॉब तरी आतां सद्याक गोंयकारांक मेळत ना. तुमी पळयता खंयचेय इंडस्ट्रियल स्टेट आयज जो पयलो प्राधान आसा तो भायल्यांक मेळटा. सो ह्या रितीन समज आमी गोंयकार समज फुडें सरतले नाल्यार गोंय उरतले. रेव्होल्युशनरी गोवन पक्ष आसा हो गोंयकारांचो पक्ष आसा. गोंयकारांनी समजूंक जाय की ह्या आख्खे जे रेव्होल्युशनरीज आसा हे तरणाटे कित्याक भायर सरले, हे गोंयकारांक लागून भायर सरले. स्वताक लागून कोण ना आपणाच्या बोल्सांचे कामाक कोण वयता जाल्यार आपणाच्या बोल्सांचे पयशे मोडटा आनी ह्या हो जो पक्ष आसा हो पक्ष चलता आमचो पक्ष चलता. सो फुडें बसून गोंयकार समज फुडें सरता जाल्यार अशीच दशा जातली जशी आयज गोंयकारांची जाता. प्रत्येक डेमोलिशन ऑर्डर येता आनी डेमोलिशन ऑर्डर येता तेन्ना लोक आबूज जाता. तेच्या पयलीं लोकांक कांय खबर आसना. सो
हे आणि काल एक स्टेटमेंट जो मायकल लोबोन दिला हांव तो कलांगूट मतदारसंघात आरपोरा हे गांवांत गेलो आनी थंय म्हणलो हो जो रोड आसा तुमकां काडचें पडटलें ना तुमी वता हायकोर्टान हे करपाक हो मुद्दम सांगता कित्याक सांगता की तो जो रोड आसा तो 25 मीटर वायडनींग दाखयला रिजनल प्लॅनाचेर मात तो अजून पर्यंत ना प्रपोज रोड हे कोणाक करपाक सोदता हे व्हडल्या व्हडल्या बिल्डरांक करपाक सोदता हे गोंयकारांक करूंक सोदना गोंयकारांचो जो स्ट्रक्चर आसा हो डेमोलिशन जाता आनी तो उडयता आनी तो म्हणटा कितें कोर्टान ऑर्डर दिल्या कोर्टान ती ऑर्डर दिवना कोर्टान फक्त ऑर्डर दिल्ली कितें इनलिगल एन्क्रोचमेंट जे आसा ते करचें म्हटल्यार आयज ते अशें दाखोवंक सोदता की रिजनल प्लॅनान जो प्रपोज रोड दाखयला तो इनलिगल एन्क्रोचमेंट तशें जाल्यार आख्खे गोंयचे जितले हो हांव परत एकदां सांगता गोंयचे जितले जे रोड सायडीक स्ट्रक्चर आसा ते सगळे वयतले आनी ताका सायडीक सेटबॅक आतां हांगा 30 मीटर आसा नाल्यार 3 मीटर परत सेटबॅक लागतलो सो चिंता गोंयकारांनी चिंतपाक जाय की जागो आमचो उरतलो काय ना तो आपणाचे घरा मुखारल्यान रस्तो आसा चिंता इंटरनल रोड्स पासून 10 मीटर जाल्ले आसा 15 मीटर जाल्ले आसा सो ही रियलिटी आसा आनी हो बीजेपी सरकार जो पयलींचो जे सरकार येयल्ले आसा हेंच्यांनी आमकां गोंयकारांक फटयल्ले आसा आनी ही फटिंगपणां समज फुडें उरपाक जाय नाजाल्यार तुमी परत निवडून हाडा तांकां आनी समज उरपाक नाका जाल्यार रेव्होल्युशनरी काँग्रेस पक्षाचेर विश्वास धरा आनी आमी तो विश्वास घेवन तुमकां फुडें सध्या तुमी एरियेन व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येतात 6 मीटर जावं 8 मीटर 10 मीटर अशे रस्ते ना 3 मीटराचे रस्ते आहा कितें असो व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट दाखयतात ताचेर तुमी कितें आमी ऑलरेडी आमचे भुरगे रेव्होल्युशनरीज आमचे जे थिवेचे आसा थिवे गांवचे आसा तेंच्यांनी पंचायतीन रेजोल्युशन्स घेतलेले आसा मेगा प्रोजेक्ट्स नाका म्हणून पूण हे रेजोल्युशन्स डस्टबिनान मारून पंचायत हे परमिशनां दीत आसा आतां पंचायत कित्याक परमिशनां दिता ते सगळ्यांक खबर आसा आयज जेन्ना एक बिल्डींग येता एक फ्लॅटां येता तेन्ना पंचायतीक कितें फायदो आसा हे सगळ्यांक खबर आसा सो आयज कितें जाला की थिवी मतदार संघान जो आमदार आसा हो तेका कन्स्ट्रक्शनां जाय कन्स्ट्रक्शनां येयल्या उपरांत तेजी सेटिंगां जाता सेटिंगां जाल्या उपरांत मागीर तेका लोकांक डोनेशनां दिवपाक मेळटा तेका मागीर इलेक्शना कडेन ते स्पेंड करपाक मेळटा म्हणून थिवेची वाट लावपाचो हे सगळ्याचो प्रयत्न चल्ला पळय आतां रेव्होल्युशनरी गोंयच्या ऑफिसांनी पंचायत डिस्टन्स चड ना 1-2 किलोमिटरा भितर पंचायत आसा थंय पंचायतीक एक वॉर्निंगूय दिवपाक सोदता की आमी जेन्ना हांगा क्रांती चालू केल्ली उजो जेन्ना आरजीचो चालू जाल्लो तेन्ना हो थिवी मतदार संघांतल्यानूच जाल्लो आनी हांगा ह्या कांसा बोर्डा वयल्यानूच जाल्लो सो आतां पंचायतीक सांगपाक सोदता आरजीचे हांगा ऑफिस आसा आरजीचे हांगा भुरगे एक्टीव आसलेले हांवूय एक्टीव आसतलो सो जी तुमी फकाणां करतात हो प्रोजेक्ट हाडून गांव काबार करपाक सोदतात ती आतां बंद करा नाजाल्यार आमी तरी 100% ती बंद करतात सर्वेच फाटी अरे सगळे वेज वेज म्हणून सांग सगळे फोटो मारा काही फोटो मारा सगळं मार वाईड एंगल घेणार
पळय म्हाका चड पळयत न्ही तिका धाकटो छत्रपती होली छत्रपती कॅमेरा कोणाक चाव मात्र चावय आसा हांगा मेळ्ळें म्हाका तूं डांसो येयलो दिसता फोन घालू सांग मरे काडटा म्हणून आमी